मनुष्य जन्म अत्यंत दुर्लभ ह्या गोष्टीचा विषय आहे. खंयचे एक आमकां वस्तू मेळटा मेळची फोड नाही तर उपयोग करची फोड. आता आमकां धन मेळटा तर धन कशी यूज करता आमकां दोतोरका विद्या बुद्धी तेच प्रमाणे मनुष्य जन्म केन्ना प्राप्त जाता ते कसोच खातीर उपयोग करता आमकां दोतोरका. सर्वसाधारण लोकांक अशें दिसता की मनुष्य जन्म म्हळ्यार खाली संसार करचे म्हणून जाल्यार तशें शिक्षण जॉब वाडीक एक्सेट्रा एक्सेट्रा हे परस अंतू करता वता मनीस. ताका अनेक एंगल आसा अनेक सायड आसा ताका खंयचे म्हळ्यार तें आध्यात्मीक एंगल. सो जिवनांत दोन एंगल आसा एक म्हळ्यार लौकीक आनी एक म्हळ्यार आध्यात्मीक. आज कसं जालें की म्हळ्यार अलौकीक पर्संटेज उणें आसा आमगेलें. आतां आमी एक एवरेज विचार करा आमगे सांगतो प्रपंच कितलो आसा तुमगे लागीं आनी अध्यात्म कितलो आसा. मे बी 90-10, 80-20, 70-30. बट जन्म कसो मेळ्ळा तुमकां अध्यात्माक खंय की न्ही अध्यात्माक. जाल्यार आमी कसं करता आसा की म्हळ्यार लौकीक आमकां जास्त आसक्ती आसा. आतां पळय तुमी लौकिकाक कितलो महत्व दिताची अलौकिकाक दिनाची. हांव मातसो वेळ पळयलें पूण हांगा होम हवन बरें बरें करताचे तेन्ना हांव सांगता की जाता तितलो लोकांक तुमी आपयात तुमगेली. कित्याक बेनिफीट आसा न्ही तो अल्टिमेट बेनिफीट हांत आसा. जाल्यार पळयलें हांवें 100 कुटुंबां वरचे 8 की 10 लोक इतले येता तशें आनी कोणें ना. तेंच आतां पळया बार्देक किंवा कोणच्या म्हळ्यार 800-900 लोक वोट करता. हांकां कसलें जायना ते म्हळ्यार तुमगेलें कन्सर्न कितलो आसा म्हणून कळटा. म्हूण ताका म्हणटा खंय कसो मेळ्ळो काय मनीस थंय वचना. हांगा मेळचें कसो ना जेवण खाण सोडलें कसो मेळना तूं आनी खंय कसो मेळ्ळो कशें ताका तें लभ्य ना. हें अशें कसलें जाता काय म्हळ्यार तें कसलें म्हूण ताकाच वचना मनशाक. सो व्हड दुर्भाग्य कसो म्हळ्यार मनशाक तो कसल्याक कसं करता म्हूण ताकाच वचना. तुमी एक तुमगेलें एक सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन करा. तुमी पळय इतली एक्टिविटी करता न्ही तुमकां तशें कसलें करता म्हणून सो कोणाक वचना करचो तो कसलें करता म्हण आं पळय ताका डेमॉन्स्ट्रेशन हें म्हणटा इमिटेशन. बट वॉट एवर कळ्ळें तो करता म्हण आमी हें करेक्ट आसा की न्ही. पण तें परत कशें जालें म्हळ्यार तें डेमॉन्स्ट्रेशन इफेक्ट आसा पळय इमिटेशन तें मातसो म्हारग बसलें आमकां. जाय की ना की म्हूण तो विचार करना. आनी आज कसो जाता लौकीक पॅरामिटर आसा न्ही अशें केल्यार मात्र ताका दिसता की आपणें एक व्हड मनीस जालो. ताणें पळय इतलो लोक आपयलें आनी आपणाक खाली 10 लोक मेळ्ळे म्हगेले मर्यादे उणी जाता. थंय कसो जाता की म्हळ्यार तागेलें एक इगो म्हणटा आसता न्ही थंय म्हळ्यार पुरो आमी करताली इगो सॅटिस्फॅक्शन. हांव म्हणलें कसो पळय म्हगेलें दाखोवच्याक हेंच आमकां त्रासांत घालता. म्हूण केन्ना मनशान कसो करता खंय हांगेले तांगेले पळोवन देवाल्या पळोवता खंय पळोवता देवाल्या पळोवता. तेन्ना परत डिसपेर जाता खंयच्या त्या मनांत तूं येना. आज आमी प्रपंच आयले नंतर प्रपंच कितलेंय वायट आसता की थोडे पर्संटेज जायत. अति गोड उपयोग ना अति गोड उपयोग ना. पुरा संवसार करून प्रयोजन ना. कित्याक संवसार म्हणल्यार एक सॉर्ट ऑफ पॉयजन तें. समज संवसार केलो खंय जाता काय म्हळ्यार ताजें एडवर्स इफेक्ट बॉडीर जाता. बरें आतां अति अध्यात्म केलें म्हणून कांय प्रॉब्लम ना जाल्यार संवसारीक थोडे जबाबदारी आसता मनशाक. सो ते आतां कशें करता म्हळ्यार डिपेंडींग ऑन युवर इंट्रस्ट लेवल डिपेंडींग ऑन द कंडिशन रिस्पॉन्सिबिलिटी यू हॅव न्ही यू हॅव टू डिसायड. म्हळ्यार म्हणटा पळय 20-80, 30-70, 40-60 आतां एथनॉल आयलें. पयलीं 10-90 केलतालीं आतां 20-80 म्हणटा ती
मागीर 30-70 अशी. इवन तुम्ही कॉफी घेतल्यार ते ब्लेंड चिकोरी म्हणून आसता ताका. 30% चिकोरी, 70% कॉफी. ते ब्लेंड तुमी करता. संसार कितले जावका तुमकां आनी लौकीक कितले जावका तें पळोवका. आतां एट दीस स्टेज तुमगें आन्सर कसो जालें, कितलो पर्संटेज जावका. म्हळ्यार लुकींग एट युवर कंडिशन. आतां प्रत्येक लोक तागेलें युनीक पोजिशन आसा. सो तुमी खंयच्या पोजिशन आसा हो ना, हो खंयच्या आनीक ना. सो लुकींग एट दॅट युवर कंडिशन. ती एज फॅक्टर अशें जाला की आफ्टर एक्वायरिंग द नॉलेज तुमकां कितलो पर्संटेज करता. आसा 70-80% म्हळ्यार मेजर पर्सन करता आशिल्लो, पळय की न्ही. आतां करता आसा की आमी ना. सो समवेर यू हॅव टू गेट करेक्टेड. आतां मिस्टेक करता म्हण आमकां कळ्ळें. सो फार कशें तेंका म्हळ्यार वी डीड नॉट रियलायज. कसं करता म्हण करतना खंय वता म्हण आमकां वतना. नाव वी हॅव रियलायज्ड. कळ्ळें. कसं करता आसा पळय कसल्याक प्रयोजन ना. आतां तुमकां संसार केलो म्हण कितल्या लोकांक सर्टिफिकेट दिलें की सकलकोट स्वामी कितले लोक दितात, राघवन स्वामी कितले लोक दितात. तुमगेलो कोणा तरी कोण रिमेंबर करचें पडटा, कोण उडकास करचें पडटा. ताका नाचच उडकास काडना ताका. बट हांगेल पळय उडकास काडटा संबंद प्रपंच उडकास काडटा. कसले उडकास काडटा कित्याक तांणी दे रियलायज्ड हें कसलें प्रयोजन नाशिल्लें. हें घेवन बसलें कोण उडकास काडनाशिल्लें तांगेर. आतां उडकास काडटा म्हणून तांणी साधन केलें आनी दे वर ऑन द रायट पाथ. सज आमी हें प्रपंचांत आसून प्रपंच थोडे जाय हेजोड म्हणल्यार बरी एक 10% ओके 10-20%. बट स्लोली आमी कसं करता म्हळ्यार तें करता करता आनी तो विशेश लक्ष दिवका. आनी आमी लास्ट टायम म्हणल्यार बरी आमचें कितलेंय काम करचें की दंडी मोड ना ताका. द लौकीक एक्टिविटी खंय जाता म्हळ्यार ताका एक आमी लिमीट दवरता. वर्कींग अवर्स 10 to 5 समथींग लायक दॅट. आतां सांगता तें सकाळच्यान करता उरतकीर आतां आमकां प्रॉब्लम कसो जाल्लो तुमकां सांगता. टायम पावनासतना. टायम आनीक जाय आशिल्लो आमकां कित्याक पुराय करता न्ही समथींग ऑफ एवरीथींग म्हणटा तें परत करून घेवन न्हू. वी फील एटलिस्ट आय फील कळ्ळें हें टायम आमकां पावना. बट एट द सेम टायम पोला कडेन वी हॅव टू पे अटेंशन. वी हॅव टू डू जस्टीस. समवेर तुमी एक कॉम्प्रोमायज करता. यू हॅव टू कम टू सम कन्क्लुजन. म्हळ्यार एक अरेंजमेंट तुमी करता पडटा. सो आतां लौकीक कर्म करतना ताका एक लेजिनेस की बेजारकी कसं येता तें तेंच करचें. जाल्यार हें करतना तुमकां कशें म्हळ्यार एक्स्ट्रा एनर्जी मेळटा. म्हळ्यार एटलिस्ट आय फील आनी थोडें करता आनी हें करता अशें म्हण दिसता. हें तशें न्हय केल्यार पुरो टायम पळयता उरता मागीर टायम फॅक्टर येना. अशें आतां कितें आनीक थोडें करता एड करता अशें येता. म्हळ्यार हांगा कोण काम करता म्हळ्यार द स्पिरीट इज वर्कींग. लौकिकांत युवर बॉडी इज वर्कींग. हें लक्षांत दवरता तुमी. लौकिकांत कोण वर्क करता युवर बॉडी एंड युवर मायंड इज वर्कींग. हांगा परमात्मा काम करता आसा. ही इज डिक्टेटींग. लौकिकांत तुमगेलें मन तुमकां डिक्टेट करता आसा. तशें आमकां टायर्ड येता. सो कोण देव जबाबदारी घेता केन्ना देव डिक्टेट करता तें टायर्डनेस हें परत कसलें येना. सो दॅट इज वाय आतां आमी ह्यान तूं जास्त इंट्रस्ट घेताची दणीव मेळना. म्हळ्यार तुमी पळयलें आसतलें एक वेळार गोंयच्यान रात्री बसून येतात तांणी दनपार करून आनी वापस नायट रिटर्न वताची. तसं नासता कांय ना. जस्ट एक आयज करता ते येवच करता येता. तितलें धुरचार येवन तितले पर एनर्जी पयस खर्च करून हेंच कसं जालें. बिकॉज ही फायंड समथींग ही इज बेनिफिटेड बाय समथींग. आतां आध्यात्मीक लायनाच्या जिवनांत तूं सेंट्रल पॉयंट कोण म्हळ्यार गुरू. इफ एट ऑल सम चेंजीस हॅव टेकन प्लेस इन यू. पेन परत तुमी गेले देवस्थानाक गेले स्तोत्र वाजलें हें परत केलें भजन केलें परत केलें. वॉज देर एनी चेंज? नो. गेले पुरा. सो मेनी टायम्स भजन की सो मेनी टायम्स प्रदक्षिण काडलें. इतलें परत प्रदक्षिण सांगेलें आसा कळ्ळें. मुश्टी काणीक म्हणलें तें म्हणलें कळ्ळें. 1,00,000 कोटी गटलें परत प्रदक्षिण काडलें. बट
कसं की आमकां मेळ्ळें. आता एक दृश्टीन पळयत तें केलें म्हणून हें मेळना आमकां. आनी हें म्हणले नंतर खंय जालें म्हळ्यार आमगेलें सुदारण की चेंजीस जाले म्हणजे ट्रान्सफॉर्मेशन आमगेल्यान जाता आसा. म्हण ताका म्हणटा ती आमगेलें कसं शास्त्र आसा पळय संहिता. संहिता म्हळ्यार कलेक्शन. संहिता, स्मृती, सर्वांक मूल कोण म्हळ्यार गुरू. हांगा गुरू म्हण आमी व्यक्ती घेवचे ना, लक्षांत दवरा. आतां आमगेलो गुरू म्हणल्यार फायनली कोण येता म्हणजे व्यक्तीची येता येता व्यक्ती न्ही हांगा. तो गुरू म्हळ्यार तेका कसं एक पावर आसता पळय तो. ओन्ली थिंग इज ते मॅनिफेस्टेड इन दॅट फॉर्म. देवाल ते शक्ती तागेल्या रुपार प्रकट जाता सुद्दां ते देहाचे गुरू न्ही. तो असो आमी देह गुरू, गुरूच देह म्हणून पळोवचें हांगा. ती शक्ती तागेल्या मुखांतर काम करता. हें पुरा सर्वस्व आमकां संप्रदाय गुरूची. गुरू भक्ता कसं की म्हळ्यार सर्वस्व गुरूची. गुरू तातूंत काम करता आनी सर्व गुरुमयाची. पण गुरू शिवाय आनी कसलें ना. आतां आमी सांज आसतना सोमालपर गुरू लें तो आयकत आशिल्लो तेन्ना आमकां कल्पना कसं की म्हळ्यारी हें कसं जालें बा मनुश्य देवाक थोडकी म्हणून. एट दॅट लेवल वी आर थिंकींग लायक दॅट. कित्याक आमकां तें ज्ञान ना तेन्ना. आतां मागीर आतां कळटा आसा कळ्ळें दॅट देर इज नथींग बियॉन्ड गुरू. गुरू किंत पयले कडेन कसलें ना. गुरू इज फायनल. आनी आतां पळय तुमगेलें एक एग्जांपल एक्सपिरियन्स घेया. गुरू आसतना तुमकां न्ही देव मेळटा म्हूण आशा आसपी जावं म्हूण दिसता की तुमकां न्ही आवश्यकत ना. कसं लायक म्हळ्यार हो न्ही तो वेगळो वेगळे न्ही. तेंच ह्या रुपान आशिल्ले तेन्ना जाल्यार आमकां एक आश आसता पळोवपाक तागेलें एक दर्शन घेवपाक पळोवपाक म्हण तें नॅचरल फिलींग तें एक आमकां आश आसा. बट एक्चुअली ज्ञान मेळ्ळे नंतर कसं जावका म्हूण ना आमकां. ताका कसं म्हणटा एनलायटनमेंट म्हणटा तें. ज्ञान मेळ्ळे नंतर कसं म्हळ्यार ज्ञान मेळ्ळे नंतर काळोख वता, अंधकार वता. ज्ञानोदय जाले नंतर सर्वच आमकां मेळ्ळ्या बरेची काळोख दूर जाता, अंधकार दूर जाता. तेन्ना कसं जाता की म्हळ्यार तें आनंद म्हणल्यार उजवाड मेळटा आमकां. येदोळ मेळ्ळ्या बरी आतां पळय सुमार लोक म्हणटा की कसं जाल्यार पुरो कांय ना एक दोन आयकल्यार पुरो म्हणून आमकां धैर्य येता. आनी सुमार विचारलें पण पयले एक मॅसेज केलो आनी हांव तें घेवन बसना तें मॅसेज. हांव कसं जालें केलें म्हणून न्ही उलयल्यार म्हाका खुशी जाता तरी एक काम कर म्हणलें केलें. तांकां कसं दिसता उलयल्यार आमकां त्रास जाता की आनी मॅसेज जाल्यार आमी पळयता अशेंच न्ही. आनी तशें कांय ना. यू कॅन स्पीक म्हळें यू कॅन स्पीक. तांकां कसं जालें ना. सो मसलो काल अशें म्हळ्यार एक दोन शब्द कळ्ळे कशें आसा तो पूण आमकां भायर बरें दिसलें म्हणटात तें. आय डोंट नो वॉट मॅजीक इज दॅट. म्हळ्यार हें पुरा हें पावर म्हणटा पळय एक आध्यात्मीक पावरान हें पुरा एवरीथींग इज दॅट. सो ताका म्हणटा ती हें ज्ञान म्हणटा पळय ताका भास्कर कोण म्हळ्यार गुरू. भास्कर म्हळ्यार सूर्य. ज्ञाना सूर्य कोण गुरू. तो गुरू म्हळ्यार कसं म्हळ्यार ज्ञानाचो भंडार. ज्ञानाचो सूर्य तो. तें आयल्या पुराय सूर्य जावका म्हूण आमकां सूर्य आयल्यार उजवाड दिसता जाल्यार भितर उजवाड पडना न्ही आमकां. आमकां आतां कसं भितर पडटा न्ही उजवाड. सुर्या निमित्त आमकां भायर व्यवहारीक एक्टिविटीज की व्यवहारीक कसं पुरा कार्यक्रम ताका पुरा यूज जाता आमकां. जाल्यार आंतरीक ज्ञान जाले नंतर स्पिरिच्युअल डेवलपमेंटाक आमकां यूज जाता. म्हळ्यार भितर कसलें करता पळय तें हें भितर आमकां ज्ञान ताका तें कोण जाय म्हळ्यार गुरू म्हणलें भास्कर की सूर्य देव आमकां जाय. आतां आमी सर्वम विष्णुमयम जगत म्हणटात. सर्वम देवीमय म्हळ्यार पुरो देवीलय. कोण देवीलय करतात सर्व देवीमय वयतलें. देव आनी देव वेगळे न्हय. ते केन्ना डिफरन्शिएट करनाका तुमी. आनी देवील केले नंतर देवा पावना की पावता म्हणल्यार संशय येवं न्ही. हें पुरा पावता हांगा केलें. आतां विष्णू केल्यार महालक्ष्मीका पावता. दोन दोन ना न्ही तांणी. दोन आसल्यार मात्र तुमगेल्यार फरक येता म्हूण तुमी केन्ना कन्फ्यूज करनाकात कळ्ळें. एक वेळ खंय जाता की म्हळ्यार खंय देवी कोपतात की हें केलें ना म्हणून तें कांय ना तो एकच केन्ना. तशें आनी डिफरन्सिएशन केन्ना करनाका तुमी. मार्शल आर्टान केलें तें पुरा सर्व देवाक पावता.
आनी सपोज हिंग कोणाक कृष्ण आसा, कृष्णा केल्यार म्हाळशेक सुद्दां पावता, कित्याक वेगवेगळे न्ही. आमी एका कडेन म्हणटाले एक दिल्यार पुरो रे म्हणून, फूल एकच आमी म्हणटा तशें तें परत एकच तांकां कशें डिफरन्सिएशन ना. एकल्या दिल्यार पुरो पावता, म्हाळशे दिल्यार कृष्णा पावता, कृष्ण दिल्यार मावशेक पावता. हेच प्रिंसिपलाक तुमी बसका. सो तशें न्ही, सर्वम गुरुमय म्हळ्यार सर्व कसं आसा गुरु रूप. गुरु शिवाय आनी कसलें प्रपंचांत ना, तें एकच तत्व काम करता आसा. म्हण ताका ज्ञान दृश्टीन आमी अशें म्हणटा की गुरुदर्शन यात्रा काशी यात्रा. गुरुदर्शन यात्रा कसं जालें, काशी यात्रा. आतां तुमी एक प्रॅक्टिकल एक विचार घेयात. गुरु मेळ्ळे नंतर आतां 2 ऑप्शन दिले, गुरुदर्शन आनी काशी दर्शन. खंयचे प्रिफर करता? कसं जालें? नाही कसं जालें? नाही ते इंटरनल कन्विक्शन की आता आमी हांगा आयकलां म्हणून सांगते. इंटरनल तसं भावन उरता आमकां. कित्याक प्रत्यक्ष देव हांगा अशें न्ही. गुरू खंय रावता ती काशी, गुरू खंय आसा ती तिरुपती, आनी थंय वचका म्हूण ना. बट एक लक्षांत दवर, तो गुरू म्हणटा न्ही, तो साक्षात्कार, ही शुड बी रियल गुरू. नाल्यार खाली कावी बसून हें गुरू काशी म्हणटा जायना. तेका जालें ताका मेळना, तुमकां मेळना. हें एक लक्षांत दवरता तुमी. तो खंयचो गुरू उरता म्हळ्यार ही शुड बी रियल गुरू. निज गुरू म्हणटा न्ही तेन्ना मात थोडें, नाल्यार तुमी आसना गुरू म्हणून घेवन काशी वचनाका बसनाका न्ही, तशें जायना तें बरो. सो गुरुदर्शन यात्रा काशी यात्रा आनी गुरू वंदन सर्व देव वंदन. गुरूक वंदन केलें खंय जाता, सर्व देवाक पावता. हें आसा की तुमगेल्या मनांत आसा. दिसता काय की चुकचुकी म्हणा आसा, बट माळशें करपाचें अशें माळशेंच्या रितीन त्या वाद्य तशें म्हणना. जाल्यार तुमी एक दीस मातशें विचारा केन्ना, एक प्रेमान विचारचें, हांगा पावलो तुगेले आनी सेपरेट कर काय म्हूण. ना तें वाच काम न्ही, तशें म्हणना. कितें कर, आतां गुरू जाता की देवा सोडून दिना, देवगुरू सोडून दिना, एकच तें पुरो. जाल्यार एक केल्या नंतर आनी जायचे अशें ना. आतां आमी कितें करता ती, गुरू केन्ना देवा सोडून दिना की गुरून ना. जो पर्यंत गुरू सांगना त्या पर्यंत गुरू खायना. जो पर्यंत गुरू सांगना तुमकां त्या पर्यंत तुमकां कसं करता म्हळ्यार गुरू सर्वस्व म्हणून बसल्यार काय ना. तुमकां एग्जाम्पल दिपकार आसना गुरू चरित्रान. तो काशींत आसा, एक दीस देवळा गेलो, देव मेळ केलो ताका. तो ईश्वराक तो मेळटा, ईश्वराक मेळटा. हो कसोच भक्त म्हणून ईश्वर असून विष्णू सांगता. विष्णू बिलीव करना, असा आसा की म्हूण. काशी आसून इतलो लागीं आसून पुरा हांगच्यान थंय वताचें आतां काशी यात्रा. हो काशी गेला थंय एक दिवस पूण तागेल्या मनांत विचार आयलो की म्हण हें कशें तत्व हें. म्हगेलो गुरूच म्हाका सर्वस्व. गुरू लाबेल कडेन काशी, गुरूक नमस्कार केलो ईश्वरा पावता, गुरू नमस्कार विष्णूक पावता. हें विश्वास तुमच्या लागीं उरता. नाल्यार करता करता ताका पावता की ना की अशें म्हण जाल्यार मागीर प्रॉब्लम जाता. म्हणून आमी केन्ना म्हळें हें भिन्न भिन्न विभिन्न प्रकल्पन करतना एक तत्व. गुरू सर्वस्व म्हणून गेल्यार तांकां साध्य जाता, जायना म्हण ना. आनी गुरू जालें तुका फायनल कसं जाता की म्हळ्यार ताका कसं म्हणटा की गुरू भक्तीन देव प्रसन्न जाता. आनी देवाक भक्त केलं तर गुरू सुद्दां प्रसन्न जाता. ताका एक भक्त मेळ्ळे न्ही. सो गुरू वंदन सर्व देव वंदन, गुरू यात्रा काशी यात्रा. तशेंच गुरूक प्रदक्षिण करचें म्हळ्यार सबंद भुमी प्रदक्षिण म्हणटात. गुरू प्रदक्षिण काडल्यार सबंद भुमी प्रदक्षिण. तुमी आनी वचका म्हण ना. म्हणून गणपती उदाहरण करता आसलें तूं. गणपती आनी सुब्रमण्यम करता आसता. गणपतीन कसं गेलें अम्माक सर्वस्व म्हणून घेवन. सो तशें आतां गणपती येयले
ऐकून तुम्ही शिका. तर खंय नमस्कार करता गेलो खंय गेलो ना कळ्ळें कशाला प्रदक्षिण काडचें पूण हांगा आसा न्ही विश्वपुरा हांगा भितर आसा अवसल भितर आसता पुरा म्हण ताणें कसं केलें हांगाच केलें. स्वाती गुरु यात्रा गुरु वंदना गुरु प्रदक्षिणा सर्वश्रेष्ठ हेच तर तुम्ही वचका. हें केले नंतर आनी कर का म्हणून तुमकां विचारेन ताका कारण आसा. गुरु यात्रा श्रेष्ठ कसं लायक म्हळ्यार आतां तुमी प्रॅक्टिकल घेयात तुमी हांव सांगचें म्हणून आयकता बस नाका ती. आतां इतलें परत ज्ञान संपादन केलें न्ही तुमी कशें केलें देवस्थानां पयलीं गेले की ना मेळ्ळें की ज्ञान मेळ्ळें गेले न्ही पयलीं पुरो गेलें भजन केलें हें परत स्तोत्र मेळ्ळें आनी कसं परत मेळ्ळें ज्ञान मेळना तुमकां. सो ताजे खातीर गुरु यात्रा श्रेष्ठ कसं लायक म्हळ्यार गुरु यात्रेन अज्ञान नाश जावन ज्ञान मेळटा आमकां. थंय मेळना बाकी खंय मेळना आमकां. कितले वेळ जर गेल्यार देवाक दश्ट पडटा पुरो देव गुरु प्राप्त कोण दितलो तुमकां बट अज्ञान निवारण जायना तें. देव कसं करता म्हळ्यार तुमी केले भक्तीचे ते विजिट्स कसं आसता प्रदक्षिण घाल्लें तो अशें दाखयता तो जबाबदारी घेवन तेगेलें काम न्ही तें. तो कसो म्हणटा हांव परत सिस्टम केलें आतां आमच्यान थंय वता पळय तें म्हणटा की हागेल्या वचून कसो म्हळ्यार ताका तें मर्याद दिलें. सो ताचे खातीर गुरु यात्रा अज्ञान नाश जाता आनी सुज्ञान प्राप्त जाता आमकां. सो हाजें तुमकां ज्ञान प्राप्त जालें की अज्ञान निवारण जाता म्हळ्यार हें गुरु आतां हें तुमी 100% बिलीव करता की तुमकां एक्सपिरियन्स जालें की हें तुमी क्वेश्चन घालून घेवपाक खाली बरोवन घेवचें आनी आयकूच न्ही. वेदर यू बिलीव इन दीस ऑल ऑफ यू बिलीव होय की न्ही बेनिफीट जालें की तेन्ना दीस इज ट्रू हें कसं म्हणलें तें ट्रू. आतां इफ इट्स ट्रू देन इट शूड बी कन्विक्शन. कन्विक्शन जावपाक म्हळ्यार हेच प्लॅटफॉर्मार तुमी वचका. आतां जाण पळय आमी देवस्थानांतल्या माणसां परत करताची एक दीस पूण उलयला कितें कोणाला उलयलें ना उलयनासलें म्हण न्ही तें म्हणटा हांव वेवस्थीत केलें थंय उलय म्हगेल्या घेवन येवका म्हण ना म्हगेल्या घेवन येवका म्हण ना तुमी हांव मेड ऑल द अरेंजमेंट्स म्हणलें देवाचो व्हड उपकार कसो की मेळ्ळा आमकां. कोण भक्ती केल्या आसा पूर्व जल्मांत की कोणाक आवस बापूस पुण्य आसा गुरू मेळ्ळे तर देवान आमकां लब्य करून दिला आनी थंय परत तुमी साध्य करून घेता देव म्हणटा आसा. सो माणूस कसो म्हणटा की म्हळ्यार तुमकां पुरा कोण दिला न्ही हांवें म्हूण आनी म्हगेल्या घेवका म्हूण ना म्हगेल्या कसो मेळटा थंय मेळटा. तागेलें जायना जाल्यार म्हगेलें या तागेलें जायना जाल्यार म्हगेलें या म्हूण तें जायना जावचो प्रश्न ना कसो लायक म्हळ्यार माणसांनी परत दिवन दवरलें तागेलें आनी देव केन्ना गुरूक अंडर एस्टिमेट करना देव. सो सर्व ताण देवान ताका दिलें जाल्यार गुरूल मनांत कशें उरता म्हळ्यार हांव फायनल म्हण तागेल्या मनांत उरना तुमगेल्या मनांत उरयता म्हगेल्या मनांत हांव फायनल म्हण म्हाका अहंकार येवं न्ही तर मागीर खंय जाता म्हळ्यार तो मनुश्यत्व थंय फॅक्टर दॅट इज वर्कींग. तो गुरू सुद्दां मनुश्यत्व वर्क करनी हांव म्हणले नंतर खंय जालें म्हळ्यार मनुश्यत्व आयन थंय आनी हांव म्हण थंय येवं न्ही हें तुमी लक्षांत दवरता. सो हाजी अज्ञान नाश जावन ज्ञान प्राप्त जावन आनी हें मोक्षाक मूल जाता आसता हें सिरियसली इफ यू पर्सू दीस लायन न्ही एंड रिजल्ट कसो की म्हळ्यार यू वील बी लिबरेटेड. पुनरपी जनन पुनरपी मरण आसा पळय आनी तो आमी पार जाताची. बरें आतां पार जाता की ना नंतरचो प्रश्न तो होय की न्ही कोण पळयलें तें जाल्यार एक मात्र शुवर मुखार वता आसता तूं. पयलीं कितलें म्हापशें आशिल्लें कितले 1000 किलोमिटर परत म्हापशें आशिल्लें मुखार वचना म्हणटाले आनी 5 किलोमिटर मात वचना म्हण घडलें 10 मिनटांनी पावता म्हण. सो नॅक्स्ट जल्म सपोजींग तुमकां आसल्यार तुमी कुडल्या पावता देवा मस्त इतलें परत करता म्हण ना कारण की प्रारब्ध भोगचें आनी देवा लागीं वचचें. सो त्या स्थितीर तुमी पावता आनी तांकां सर्वांत विधान कोण म्हणल्यार मन आमगेलें. आज मन फेवरेबल आसा म्हण तुमी हांगा येवन बसले पळय की हांगा येवच्या कोण कारण आनी
मन वेगीन मन सांगल म्हूण आयलें नाल्यार मनान घुंडायलें आसलें सकाळीं हांगा गेला तुमी सांगतो मेन कोण म्हळ्यार म्हूण म्हणटा पळय तुमगेलें मन तुमकां फ्रेंड तुमगेलें मन तुमकां एनिमी. फ्रेंड केन्ना जाता हांगा डायवर्ट करता पळय तुमकां ह्या मार्गारी तेन्ना फ्रेंड आनी तेन्ना केन्ना धांवडायच पळय विचलीत करता तेन्ना तुमगेलें एनिमी. सो तुमगेलें मन तुमकां फ्रेंड आनी तुमगेलें मन तुमकां एनिमी. आनी केन्ना तें 100% हांगा आसना खंयची एनिमी येना तुमगेलें. तें मन कसं जाता म्हळ्यार फ्रेंडली जाता गॉड फ्रेंडली दवाय एनिमीची तें जायना. आतां मना बद्दल तुमी हें डायवर्ट करता आसल्यार थोडें लक्ष दवरता. एक म्हळ्यार सर्व विकार प्रापंचीक वस्तूंतून दूर व्हरतात. मनांत कसले विकार येता पळय ते हाडनाका ती आनी प्रापंचीक वस्तू बद्दल जास्त विचार करनाका. म्हाका हें जाय म्हाका तें जाय म्हाका आनीक पळोवंक असं बरं येवं न्ही पुरो म्हणटा कळ्ळें पळयलें पुरो हें अल्टिमेट म्हण तूं हें तुमी हें एक मंत्र म्हणटा पुरो तेन्ना पुरो आनी कसं नाका. तो खंयचें आसूं खावचें आसूं जेवण आसूं वस्त्र आसूं तें म्हणटा पुरो पुरो म्हणून सो तें हें कर. विकार आनी वस्तूंत मन दूर उरता जाल्यार तितून गॅप दवरा जाल्यार तितून तुमी डोंट एस्पायर फॉर मोर थिंग्स. तें जावं म्हणलें आतां आमचें कसं आसा थंय एक वचून येवंक आशिल्लें थंय एरोप्लेनार एक वेळ बसका सिंकेक लायक असं तो प्लेनार गेलो नाका एक वेळ बसका खंय ताका एक वेळ थंय वचून असन पला मला तेव न्ही कळ्ळें तो योग आयल्यार वता ना जाल्यार ना जालें. दुसरा मनान तुका कसं करता की म्हळ्यार समटायम्स आमकां इरिलेवंट थॉट्स आसता पळय तर्क ते भायर घालता तुमी. मेनी टायम्स तुमी पळयलें हांव पळयलें वाद विवादान तुमी पडटा पळय कसं प्रयोजन ना. हें ह्युमन फॅक्टर हांव मस्त वेळ पळयलें प्रयोजन कसं ना तो हागेलो सोडना तें तागेलो सोडना. मागीर आमकां दिसता समटायम्स आय हॅव सीन दीस इवन हांव मद्वे एक वेळ हें करतना हांव मागीर पळयता कळ्ळें मुर्ख लोकांना उलोवन कांय प्रयोजन ना. तशें वाद विवाद करचें चिंता आनी तुमी सुद्दां चान्स दिवं न्ही ताका. ताका तुमी कसं करता म्हळ्यार केन्ना वाद विवाद तें बंद करात तें डायलॉग. आतां तुमी सांगेल तो एग्री जायना न्ही पुढचें फूल स्टॉप कन्विन्सन करचें वचनाका मागीर करेक्ट तो रॉंग म्हणचें वचनाका. इफ इज नॉट एग्रींग लिव इट दॅट ऑन कळ्ळें तुमकां. सो आमकां केन्ना हें मस्त आमगेलें एनर्जी वता लक्षांत दवरा मस्त एनर्जी वता आनी तुका खंय जाता म्हळ्यार तें अननेसरी मनस्ताप जाता कळ्ळें वायटपण येता हें येता ताका बेजार तुमकां बेजार. मागीर सॉरी म्हणचें चिंता हें करना जाल्यार प्रश्न ना न्ही. थर्ड प्रज्ञावंत आलोचन करता तुमी म्हळ्यार कॉन्शियसनेसली तुमी थॉट करा अनकॉन्शियसली न्ही. प्रज्ञावंत आलोचन म्हळ्यार गूड थॉट्स म्हणटा न्ही नोबल थॉट्स ताजें मन कसं म्हणटा प्युरिफाय करा. गुड थॉट्स नोबल थॉट्स म्हळ्यार विथ कॉन्शियसनेस म्हळ्यार सिलेक्ट करतना न्ही तशें सिलेक्ट करून तुमी थॉट्स करा. तें नाका आतां मस्तडा म्हणटा पळय तुमगेलें सांग नाका तुमी आमकां कशें आनी कसं जालें तागेलें कसं जालें पंचायतीक ना. आतां तुमकां आसा की ना खबर पंचायतीक आयकुची आं आसा सुमार लोकांनी आसता हे मनशान एक लिमिटेशन तुगेलें म्हण हांव सांगना हागेलें म्हण सांगना बट मनशान एक लिमिटेशन हें कळ्ळें. आतां उदाहरण घेया कोणागेर कसं तरी एक बेनेस करा वय वे आयले थंय प्रश्न करून आनी कसं जालें खंय ताका म्हणलें कितलें मेळ्ळें खंय हाका जालें हाका खंय मेळटा सांगचो ना. सो असल्यान भायर येवका. ऑन द कॉन्ट्ररी असं नोबल थॉट्स आसतात चिंतन करता ताणें कसं प्रोग्रेस केलें आनी कसं केलें हें विचार करता. तें सोडून तांगेलें पर्सनल कळ्ळें तो उलयना खंय बायलेलें हें पळय डिस्कशन टॉपीक पेंवन गेलें कळ्ळें कितलीं वर्सां तुमकांच ना की म्हूण हें पळय कसं हें आमचो व्हड पुराण आमगेलें कळ्ळें तो सपरेट आसा तें हें कसलें पळय पळय आमकां कसलें जाय पळय ताजे किंत देव सपरेट आसा हें विचार करा तुमी कळ्ळें. देव आमगेले लागीं ना हें कसं लागता तें कोणें विचार करा.
हें लौकिकांत कसं ना पळय तुमकां कसं कसं तो उपयोग ना. सो इरिलेवंट थॉट्स आसा पळय ते भायर काडचे आनी आमकां कसं करपाक म्हळ्यार कॉन्शियस थॉट्स आसा पळय नोबल थॉट्स ते तुमी डेवलप करता. चवथा सेल्फ कॉन्फिडन्स डेवलप करून घेवन तुमकां पुरा खंयच्या परिस्थितीत आयल्यार फेस करची कॅपॅसिटी उरता. कसं वाडोवता तुमी सेल्फ कॉन्फिडन्स. आतां कॉन्फिडन्स म्हणटा न्ही तुमगे लेवल कितलो आसा अशें घेवयाचें. एट वॉट लेवल यू हॅव रीच कॉन्फिडन्स. कित्याक कॉन्फिडन्स नाजाल्यार आमकां प्रोग्रेस करचें कश्ट आसा. कितलो आसा कॉन्फिडन्स अशें रफली ओवर एस्टिमेट केन्ना अंडर एस्टिमेट केलें ना ओवर कितले साधारण सपोजींग रिक्वायर्ड इज 100%. कितलो आसा न्ही न्ही रिक्वायर्ड लेवल इज 100 आसता कितलो आसा मे बी लेस ऑल्सो आं आसा कॉन्फिडन्स आसा 20 40 आसा डावन जाल्ले कितलो नाही ते कॉन्फिडन्स म्हळ्यार आमकां कशें जाता तांकां कसं म्हणटा ती बिफोर यू हॅव बिलीफ इन गॉड यू शूड हॅव बिलीफ इन युवर सेल्फ. तुमगे वयर विश्वास ना जाल्यार देवार विश्वास येना तांकां. आतां देव आसा म्हणून घेवन आमी पॉजिटिवली वचता आनी देव कसं करता म्हळ्यार इफ यू गो बाय दीस कन्विक्शन न्ही लास्ट पसून सोडनात. लास्ट मोमेंट असं म्हणून दाखयता तेन्ना पर्यंत तो हालयत तुमकां तो म्हणटा म्हणे कळ्ळा पोलीस खेळ खेळच केंद्र कळ्ळा पोलीस पयलीं सारस्तान खेळत गोचच न्ही तुमकां. देव तशें करता आसता मेळच की ना की मेळच की ना की म्हणून कशी एक निराश भावन येता कळ्ळ्या का हें पुराय जावचें न्ही देवा हें एक भावना तशी करचें ना. तेणी लास्ट केन्ना पसून वयर काट म्हण तें कळना सोडचें ना आमी पडल्यार पडटा कळ्ळें. फाल्यां कसं म्हणटा लोक तसके पळय देव देव म्हणटा तेन्ना ताका हात धरलो म्हणून ब्लेम ताका येता. कोणा येता तुमक्यान आं देवा ब्लेम करता अशें म्हणना हांव कळ्ळें. आनी देव तशी परिस्थिती हाडना ताका सामकें गेल्यार मर्यादा वतना देवाला व्हडपण वत न्ही तांकां. सो तुमी कॉन्फिडन्स केन्ना शेक करून घेवं नाका ती सारकें म्हळ्यार पळय फायनली आमकां कसं मेळटा तसं तें खंय वतना तें बरयल्लें आसता तुमकां आनी तें मेळटा जाल्यार देव कसो करता म्हळ्यार परिक्षा घेता. तांतू अध्यात्म लायनांत परिक्षा वेगळी आसता. लौकिकांत कसं परिक्षा ना ताका कसं की करता तो मेळटा तें म्हणटा वता. हांगा तशें न्ही साधन करून देवालय वचचें आसता आमकां आनी देवालय वचचें आसतना तुमी क्लीन हाजेर वचता. क्लीन मायंड क्लीन बॉडी क्लीन थॉट्स पुरा क्लिनीच आसता परिशुद्ध जावन वचता तुमकां. आत्मशुद्ध जावं मन शुद्ध जावं हें फरकट घेवन वचचें हें फरकट देवाला घेवन वचचें न्ही तागेले वचन पुरा घेवन जावं म्हळ्यार क्लीन जावन वचता. क्लीन म्हळ्यार वस्त्र क्लीन जावं म्हण ना सोदा मालगूच आसता परत संत लोकांकूच चुका मेळ्ळा पळय मन क्लीन उरता थंय खंय म्हळ्यार शुद्ध मनान देवाला वचका शुद्ध संस्कारान देवालागी वचका. सो आत्मविश्वास तूं मेळ्ळें की इट वेरीज फ्रॉम 20% कोण 10-20 पुरो जालें 80% कोण वाडयलें आसता 80% तेन्ना बघ मग कितले पर्सेंट आं आसा आसा 80 आं आसलें म्हळ्यार गूड. मागीर तुमी इंद्रिया अंडर आसा की इंद्रिय तुमगेले अंडर आसा हें एक वेरी इम्पॉर्टंट. तुमी सांगितलें तशें इंद्रिय आयकता की इंद्रिय सांगितलें तशें तुमी आयकता. हां हें तुमी आतां खंय करता की म्हळ्यार ताजे वयर विजय प्राप्त करता कोणा वयर हांव प्रॅक्टिकल एग्जांपल दिता. मेनी टायम्स एस थॉट आयले तेन्ना हांव कसं म्हणटा शटअप म्हणटा तशें भितर भितर म्हगेल्यान मनांत म्हणटा तशें शटअप म्हणून ओगे बस तर तुमी कसं करता संपत थॉट्स आयले तेन्ना तुमीच ताका कंट्रोल करून घेवन तुमीच विचार करता नाल्यार इंद्रिय आसता पुरो घोटाळो घालता इंद्रिय मसळ घालून जाता की म्हळ्यार पळय तो करेक्ट आहा तरी खंय ताका लक्ष वता आनी तुमीच जाता पर्संटेज मसळ तशें जाल्लें आसा.
देव पुरा प्रत्यक्ष आसा आनी खंय पळोवंक ताका निश्चान तो क्षणाचे गोश्टी आसता क्षणाचे विचार सो इंद्रिय पर कंट्रोल दवर आता इंद्रिय म्हळ्यार तुमकां कसो दिब दोळे कान नाक पुराच पडले म्हण ताका म्हणटा ती कानान पसून पंचायतीक आयकूं नाका ती पुराण आयकूं आनी नाकान कसं म्हळ्यार किचनाचे फ्लेवर घेवचे न्ही परिमळ खंयच्या देवाक चडयलें आसपळ कुलाच परिमळ आनी तोंडान प्रसाद घेवचे म्हण देवाक पोटभरचें घेवचें न्ही सो हें परत दोळ्यान परत हेंच पळोवचें देवालयाची पुजा देवालय नेचर हें परत पळोवचें आसा नेक्स्ट मन अनेक कडेन वता सवयीकेन ताका कसं करतात म्हळ्यार तुमी ब्रेक घालता घोडे गाडी पळयल्या तुमी ताका कसं करता खंय वच न्हय म्हणून गेलो पळयलें न्ही तुमी ताका लक्ष खंय वचना तें अशेंच अशें केल्यार पडटा कोण भायर बसत खंय मारता म्हणून कळना सो आज आमी कसं जालें म्हळ्यार अशें करना जाल्यार खंय पडटा म्हणून आमकां कळना म्हण तुमी कसं करतात म्हळ्यार अशी बांदून घेवन बसा कळना लक्ष पुरा खंय वचका देवाल्याक हे कडेन गेलें म्हळ्यार स्लिप जाता एट्रॅक्शन जावन आनी एक वर्स तशें जाता कळना कसं केल्यार म्हणटा थंय पळयत आनी मन तें आयकना मन तशें तितलें तो म्हळ्यार सुवातीक मेळना आसा मन विलन म्हणटा पळय कारण मनच आमगेलें एक म्हणटा ती एनिमी म्हण धाडना विलन म्हण धाडना वॉट एवर इट इज आनीक इम्पॉर्टंट म्हळ्यार अनवॉन्टेड कळ्ळें अनओरिएंटेड अशें म्हणटा धाडना ते भावने आहात पण तुमी सुरकून पडनाका तुमी आतां मस्तोड आमगेलो तो भावने ताका बेजार जाता आमगेलो तो धुवरचो आमगेलो संबंद होच घेवन बसला पुरा हे पळय भावनेचं कसं हें ना तीच भावना तुमी देवा डायवर्ट करा तीच भावना खंय डायवर्ट करता हांगा डायवर्ट करा आनी हें पुरा लौकीक कसून पुरा तुमी घेवन बसला पळय अटॅचमेंट फिलिंग्स भावना ताका जास्त तुमी ट्रॅप जावं नाका तुमी तें पुरे एनर्जी आमी हांगा डायवर्ट करता सो आजी हें पुरा आमकां कशें कळटा म्हळ्यार गुरू निमित्त हें पुरा कळ्ळें पुस्तकांत तशें पुरा वाडलें तुमी गेलें ना म्हणून वतना तें कसं लागलें म्हळ्यार तें पेनेट्रेट जावचें ताका शार्प बाण जाता आनी तें गुरू बाण म्हणटा तें पेनेट्रेट जाता शार्प आसता तें म्हण तो भितर वता म्हळ्यार एक रियलायज्ड सोल आसा पळय तो केन्ना उलयता तेन्ना मात्र तो भितर वता ना जाल्यार तो भितर वतना तो दॅट इज वाय म्हणटा ती गुरू म्हळ्यार तो रियलायज उरका साक्षात्कार जाल्लो उरका देवाक दर्शन जाल्लो उरका देवान ताका कमिशन केल्लो उरका तें प्रवचन कर म्हणून भोगोगी प्रवचन केल्यार खंय जातकें म्हळ्यार अनुभव नाशिल्लें प्रवचन तें अनुभव सिद्ध तांतूं ना तुमकां मागीर म्हणल्या बरें म्हाका शेकोळा म्हणलें आसा विवेकानंदाक एकच अपेक्षा जिवनांतून देव पळोवका म्हणून आतां देव पळोवंक म्हणून हांवें पळयलें ना तो कोण पळयलें म्हणून स्वता आशिल्लो हाका निमगेलें पळयलें ना म्हणून तो ताका निमगेलें किर्तनकारान निमगेलें ताणें पळयलें ना म्हणून ताणें किर्तन करता आसता परमात्मा सय परमात्मा सय म्हणून हागेले एकच म्हळ्यार कोण कोणा गेले एकच प्रश्न गेला देव पळयला की देव पळयला की आतां तुमी एक अशें लक्षांत दवरा कोठीन एक लोकांनी कोण तरी पळयलें की ना डिफिकल्ट आसा देवाक दर्शन जायना खंय तशें रियल दर्शन जायना खंय तशें तें विराट रूप अर्जुन मात्र जावन तें तागेले निमित्त सुमार लोकांक पळोवचें म्हणून आतां तितले कोटी लोकांक तेन्नाच पळया कोणा मेळ्ळें तें भाग्य ताका एकल्याक मेळ्ळें तागेले निमित्त संदीपनी मेळ्ळें म्हणून तो ताका गटी दवर नाशिल्लें तागेले दश्ट करून घेवन कोण संदीपनी म्हणलें हें देवा दर्शन तशें पुरा इजिली जायना एक क्वेश्चन आगेले गेले कडेन देव पळयलें पुरा लोकांनी हांव पळयलें ना तो PUC गेला कोण विवेकानंद म्हाका ग्रॅज्युएशन कंप्लीट जालें ना तागेलें क्लासाक गेलो तो कॉलेजाक गेलो थंय एक इंग्लीश लेक्चर आसलो देवा बद्दल एक पोयम सांगता आशिल्लें गॉड इज व्हेरी ब्युटिफूल गॉड इज लायक दॅट ग्रेट कळ्ळें तें म्हणटा गेलो
आनी एक म्हणे सर हॅव यू सीन द गॉड म्हण ना म्हणटा तेन्ना तो म्हणटा तूं पळयना अशी कशें सांगता श्रीकांत पण टिचर म्हाका एक प्रश्न तूं पळयलें की पळयना ते कशें सांगता म्हण गटली बसला वच सांगता दाखय कांचा म्हाका सांगता बस की तूं एक काम कर मारया कळ्ळें हांव पळयलें ना हांव आयकलां मात्र थंय दक्षिणेश्वरांत तूं कोलमावस म्हूण आसा तागेले वच तूं आनी तो तुका कोण म्हूण दाखयता देव कोण म्हूण दाखयता आतां ताका क्लू मेळ्ळा कळ्ळें एकलपणी कोण आसा म्हूण सो फार कोण पळयल्यार देव पळयना देव पळयना आनी एकलो मेळ्ळो की देव पळयना म्हणलें आसा म्हूण म्हाका कळ्ळें मागीर वच सिदा आतां कशें आसा पळय मनशाक सकाळीं उठले अशें कोणाक च्या जाय पळय 5 किलोमिटर वचता चमकून च्या पिवचें आनी कसलें जाता करचो जाय न्हय तें कोणाक बीड पडटा आसता तो बीड सकाळीं वता तशें हांव गेलो थंय परमहंसाला गेलो लगेच वचून येता तुमी देवा पळयला की म्हणटा हॅव यू सीन म्हूण आनी परमहंसा लागीं तो एकलोच ही फस्ट अशें बाग पुराय करून वच हें प्रॉब्लम त्या प्रॉब्लम देवा पळयला की म्हणून विचारलें कोणी आयले नाशिल्लें तागेलें तेन्ना परमहंसा कळ्ळें हो मुखार मुखार शिश्य म्हणून म्हळ्यार गुरू कशें करता म्हळ्यार तो कशें प्रश्न घालता तागेलें इंटेंशन कशें जालें खंयचे खातीर आयला ताजेर तो मेडिटेट तागेलें फिक्स करता कोणालें शिश्याक सो तशी एक भूक उरता आमकां सांग की म्हळ्यार देव मेळचें देव प्राप्त जावचें सो आजी ताजे खातीर गुरू सेव करता खंय करता गुरू सेव करता ओके देव मेळना तुमकां व्हड देवान प्रॉब्लम क्रिएट करता म्हळ्यार एकला बसून बसकारान दवरलें तें गुरू म्हण एकला बसकारान दवरलें आमी तो सादारण मुखार सोडना तुमकां सो गुरू हें कॉन्स्टिट्यूशन देवान केल्लें आनी तो गुरू कसो करता म्हळ्यार तुमी सेव करा सेव म्हण तागेले सेव न्हय ती आतां तुमी हांगा सेव करताची ते आतां गुरू सेव म्हणटा फॉर्म ऑफ गुरू सेवा की देवाली सेव कसलें करता की हांगा देवस्थानान देवाला सेव ती कोण कसलें कर ती देवाला सेव म्हणून जाता पूज केल्यार हांव श्रेश्ठ मंत्र म्हळ्यार श्रेश्ठ भावन काडत कोयर काडटलो तितलेंच इम्पॉर्टन्स आसा आनी कसं करता पुरा लोक बेस्ट सर्वंट सांगा पुरा लोक बेस्ट आराधक हो सुपिरियर तो सुपिरियर म्हूण न्हय सो तुमी कशें करता फस्ट गुरू सोदून घेवन गुरू सेव करता आतां गुरू मेळ्ळो देखीन गुरू सेव करता आसा की आतां गुरू सेव म्हळ्यार तुमी एक लक्षांत दवरता खाली हांगा सेव केलें म्हणून जायना आयकता कितें इम्पॉर्टंट आनी म्हगेल्या कार्य हांव पळयलें 100% कोण आयकता आनी तुमी एक वेळ 90% आयकून एक वेळ आयकना जाल्यार फेल जाता सो तशें मसलो कसलें प्रॉब्लम आसा सो दे आर नॉट लिसनींग तें प्रॉब्लम तुमकां जाता म्हाका कसलो प्रॉब्लम जायना आनी आमी हाजेर एसेसमेंट करताची हागेले आनी खंय गेले नंतर म्हणून हांव आयकना सो तुमकां हें मायनस पॉयंट जाता तुमी खंय करता म्हळ्यार रॉंग दिसता ते कितें यू हॅव टू इम्प्लिमेंट इट तुमकां दिसता तें रॉंग म्हणून मागीर तें कळटा की इट इज करेक्ट म्हणून सो हें व्हेरी इम्पॉर्टंट तुमगेल्या थोडे लोकां लागीं हें प्रॉब्लम आसा बिकॉज यू आर नॉट लिसनींग सो सेवा म्हळ्यार खाली बाकी परत करून वचचें न्हय तुमी ताका कितलें आयकता हें इम्पॉर्टंट तो सेवा केले नंतर गुरू प्रसन्न जावता पण जावका गुरू प्रसन्न जावता तें भारी कश्ट गुरू प्रसन्न जावता तो नाका नाका शिपर काडता उरता तो मिस्टेक काडता वता हें करता उरता कळ्ळें तेन्ना एक प्रश्न येता हे देवाक कशें सॅटिस्फाय करता कसं केलं की हो कसं तरी एक घेवन बसता म्हणून ते काशीन तुमी दिवपाक घाल स्टोरी आसा हाडल्यार येतो म्हणटा कसाले हाडल्या हाडना जाल्यार कसाले हाडिना म्हणटा आनी कसं करता ताका बेजार सो देवान ताका बुद्धी दिला तसो दिवपाक तसो बुद्धी दिला ताका देव गुरू अशें करता म्हण ताका ती कल्पना आसा ताका बेजार ना तशें तुमी सुद्दां बेजार करना सो गुरू सेवा करून अनुग्रह जावका आनी ताजे नंतर कशें मेळटा की म्हळ्यार तुमकां ज्ञान मेळटा कसं म्हणटा ज्ञान मेळटा आनी ज्ञान मेळ्ळे नंतर आमकां आनी कसं जावका म्हूण ना
देवाला दर्शन जावं कसं जावं म्हणना ते ज्ञान गुरुमुखांतरच मेळटा आनी ज्ञान म्हणटात हेंच देव आनी दुसरें कसलें ना. सो तें ज्ञान सादारण अशें मेळना. सो पळय कशें लिंक आसा. गुरू प्राप्त करून घेवका तो प्रश्न येना मस्त लोकांक ऑलरेडी आसा. आतां वॉट इज लॅकिंग इज सेवा मे बी लॅकिंग. गुरु सेवा मे बी लॅकिंग. तर परफेक्ट जालें की ना म्हणून तुम्ही डिसायड करता जायना, ते गुरून डिसायड करता. सेवा जाले नंतर अनुग्रह जावका ओके म्हणून ताणें तुमकां बरयलें म्हणून पास केलें तें कोण डिक्लेअर करता तूं बरें करेक्ट आसा. ताजे नंतर तुमकां रिजल्ट मेळटा, फल मेळटा. तुमकां म्हळ्यारी डिग्री मेळ्ळी. तशीच हांगा तें ज्ञान तुमकां प्राप्त जाता. सो आजी गुरू सेवा कोर न्हू. गुरू अनुग्रह प्राप्त जाले मात्र तुम्ही कसं शिकिल्लो आसपाचें सार्थक जाता. तो खाली तुमी पुरा वाजलें पुरा केलें म्हणून कसलें जायना तांतू. ते गुरू अनुग्रह प्राप्त जावका तुमकां तेन्ना तें ज्ञान तुमकां स्थिर जाता. आनी तें ज्ञान स्थिर जाले नंतर तुमी 4 लोकांक सांगचे एक अधिकार येता. त्या गुरून सांगता तेन्ना मात्र आतां तुमी पळय तुमी प्रवचन करता वता कितले लोक येता प्रवचन करता वता तुमी पळय कोण येता पळय कोण येना. तुमच्या घरचेच कोण येवन बसनात. ना आतां कसलें म्हणना म्हळ्यार एक टिंगल अशें करचें म्हण न्हय जाल्यार म्हळ्यार तें खंयच्या मुखांतर येवका तें ऑर्डर. हें अध्यात्म लायनात तुमी स्वतंत्र कोणी ना सांगता. देवाल केल्ले प्लॅन आसता पळय ते नियोजन म्हणटा न्ही ते सिस्टमांत आमी बसता देवाला. सो आतां आमी त्या सिस्टमांत बसल्या मात आमकां रिस्पेक्ट अदरवायज आमकां कसलें ना. सो आजी तुमी सेवा करून अनुग्रह प्राप्त करून घेवका तेन्ना तें आत्मसात करून घेवका तें बॉड भितर वचका तें शिकिल्लें खाल्लें म्हणून जालें डायजेस्ट जावका न्ही. तुमी एक वेळ म्हणटा इनडायजेशन जालें म्हणटात. अर्थ कसो तें डायजेस्ट जालें. एक वेळ केलें कशें डिसेंट्री जालें म्हळ्यार खंय गेलें गेलें परत गेलें. तशें आमकां डिसेंट्री जाता. तो भितर घेतलो परत ज्ञान भायर वता. तो भितर आसलें मात्रच तें बॉडीक इफेक्ट दिता. तुजें ज्ञान तुमकां लागीं आत्मसात जावका. आनी जो पर्यंत आमी गुरू सेवा करनाची त्या पर्यंत आमकां ज्ञान आकलन जायना. गुरून यश मेळ्ळें मात्र ताका अनुग्रह आसलें मात्र भितर वतना नाल्यार वचना तें. तुमी कितलेंय एक्सरसायज करा कितलें मारून घेवप वचना तें. गुरू दिसता की हाका तें मेळटा म्हणून. गुरू दिसता की हो योग्य आसा म्हणून तेन्ना तें ज्ञान आकलन जाता नाल्यार तें भायरच्या भायर वता. उदाहरणांच पळया कितले लोक हांगा ज्ञान घेवंक कितले लोक आयकतात कितले लोक तयार जाले जायना. तें कारण म्हळ्यार हेंच कारण जो पर्यंत गुरूक दिसना किंवा ज्ञान ज्ञानी जावका ताका मेळका म्हणटा पर्यंत जायना. तुमकां आमी एक लक्षांत दवरता अहंकार म्हणटा तें एक व्हड आमकां ऑब्स्टेकल मद म्हणटात न्ही तांतूं मस्त मद आसा आमकां. धन मद विद्या मद कुल मद अधिकार मद हें पुरो अनेक नमुने आसता. हें आतां अहंकार रहीत कोणें नाच. आतां अहंकार आसा म्हणून पुरो ओपयतात न्ही तुमी. आतां एक सिंपल एनालिसीस करा अहंकार कसले खातीर आसता अच्छा बट हें परा तें दिसता रियल नाही केन्ना रियल नाही. अहंकार इज ऑल्सो नॉट रियल. आतां बरं रियल कॅन दिस बरं रियल कॅन रियल तुमी अध्यात्म दिसून माया नाही पुरा ते आमगेलें कसलें रूप मद येता पळय ती मायात तिकडली आनी मद कसलें सो तशें हांव न्हू आम घोटाळे घालता कसलें म्हणल्यार इगो म्हणटा न्ही हें जो पर्यंत तांतून भायर येनात आमी. सो अर्लियर इट इज बेटर इफ यू किक आउट पयलीं तें तुमकां वचका आनी यू कम टू द झिरो लेवल. खंयच्या लेवल येवका तुमी झिरो लेवल येवका म्हणल्यार हांव तें कसं कसं म्हळ्यार अहंकार येवं न्ही म्हणून सर्व लेवलाक वता. कित्याक जो पर्यंत तुमी कॉमन मनशाला मिक्स जायनाची असं माझं लोक मत म्हणटात तुम बसारांनी वच समजें हें बसार वचनाकाची खंय कठीण थंय वचनाकाची हांगा आपय येता का हांव म्हणटा शिक्षण आसा मरे म्हाका म्हळ्यार आय वॉन्ट टू सी द कॉमन मॅन. प्रत्येक कडेन तुमी जो पर्यंत तागेले लेवल येनाची तागेलो प्रॉब्लम कळना तुमकां. सो समाजात ज्ञान जावपाक रे तुमी फ्रिली मिक्स जावका. एअर कंडिशन रुमान बसल्यार तुमकां समाजा परिस्थिती करना म्हणटा म्हणटाची
इंडियन्स आर गुड ॲट प्लॅनर्स म्हणून. प्लॅन करता भारी बुद्धवंत काय म्हणून त्यांनी एक एक्झाम्पल दिलं आहे. दिल्लीन एअर कंडिशन रुमात बसून हळ्ळी ಬಗ್ಗೆ प्लॅन करता. हळ्ळी कसं म्हणून गोत ना तुमकां पॉवर्टी ಬಗ್ಗೆ डिस्कशन खंय. AC रुमांत दिल्ली बसून विलेज लेवलार प्लॅन करता. विलेज कसं म्हणटा गोत ना. स्वतःच आमकां परिस्थिती जाता. ती परिस्थिती आमकां येवनी. स्वाजी मदांत लक्षण ताका अशें म्हणटा ना अडनांनी अहंकार हे अज्ञानाचें कारण. अहंकार कसो लायला तुमकां बिकॉज यू आर इग्नोरंट म्हूण तें अहंकार तुमकां लागीं उद्भव जालो. हाचो एक परिणाम कशें तुमकां मेळ्ळी. अहंकारा निमित्त अज्ञाना निमित्त यू आर इंट्रस्टेड इन डिजायर्स. कामशक्ती काम म्हळ्यार सेक्स म्हण अशें आमकां डिजायर्स. आतां तुमकां डिजायर्स आसा की ना आसा. सो हें डिजायर अशी सेल्फ इज ए मदर. ते खंयचे उरले आमकां ते झिरो म्हणटात न्ही म्हणटात ती तुमकां डिजायर आसली एकूच उरता देव पळोवचो. तें एक ना आमगेलें बापूर हें पळोवं काय तें पळोवं काय म्हण. तूं फ्रँकली सांगात म्हाका देव पळोवका म्हण डिजायर आशिल्ली की तुमगे लागीं फ्रँकली सांग ओके न्ही. तें येवंक आशिल्लें प्रायोरिटी आयलें ना प्लॅन तें. हाचो अर्थ आसा आमकां तें येवंक आशिल्लें म्हणून ओके न्ही. सो आतां तुमकां म्हणटा तें हॅव ओन्ली वन डिजायर दॅट इज गॉड रियलायजेशन. आनी तें खंयचे मनांत घेवन बसनाका. तें एकच जप करचें. तुका आश आसा पळय कोण तरी विचारल्यार कशें जालें काशी वचचें न्ही देव पळोवपाक. हें एकच सांगचें तुका कसलें आश आसा देव पळोवपाक इतलें म्हणचें. पुरो लोकांनी एक जप एक मंत्र करचें की तुगेलो आश कसो म्हळ्यार देव पळोवपाक. कोण तरी म्हणटा की मरचे पयलीं तुगेलो आश कसो देव पळोवचें इतलें मरचे पयलीं म्हाका देवा पळोवपाक इतलें म्हळ्यार पुरो. सो सेकंडली खूब येना अशें पळोवपाक तुमी. तें म्हाका दिसता परत लोकांना आसा ना न्ही आसकी आसा आसा पळयलें ना केन्ना पळयलें ना एक वेळ दाखोवं का तूं आसा परत लोकांना आसा न्ही आसकी ना एक सेशन दवरा कळ्ळें कोण कसं प्रकट जाता पळोवया. हां सो पर्यंत हांव पळयलें ना कोणालें लेगीत. आम्ही पुढे आम्हाला की सांगतेशिल्लो अम्मा खूप इत्तम्मा कसं लेख सांगतेशिल्लो अम्मा मिरसांग काडटाले पुरा जाणांक एक सो एनिवे तांकां दृश्टी कोपान कसं नासता पळयात. तांचे तुमकां ताजे कॉन्सिक्वन्स दिसता. रिलेशन वायट जाता BP वाडटा आनी प्रेजंट कसं जायना. सो मेनी ताजे हेल्थार सुद्दां ट्रमेंडस इम्पॅक्ट आसा. तशें बाय हुकर क्रूक म्हणटा न्ही तें कोप म्हणटा क्रोध म्हणटा तुमी तें एलिमिनेट करता करता सम एलिमेंट वील बी देर. जाल्यार चड लोकांक कसं जालें उटिल्ल्या बसल्याक आसता. दॅट्स वेरी बॅड. म्हूण खंय तरी ओकेजनली येता मनुश्य मंडळान तरी येता पर्संटेज मे बी लेस. सो रेग्युलर चड लोकांक वचपी तुमी बशिल्ल्या उटिल्ल्याक परत थंय कोप करता बसल्यार प्रयोजन दोळ सोडचें परत आसना कसं जाल्यार उपयोग ना तें आमकां कसं ना आमकां कसं म्हणटा गेल्यार रेग्युलर म्हणटा बट प्रॉब्लम ताका जाता आमकां न्ही. सो तें रिड्यूस करता परत लोकांना आतां आस म्हण ओके न्ही. आतां कसं करचें आतां काडच कशी ना इतलें प्रयोजन आसना. हां न्ही न्ही फस्ट तुमकां रियलायज जावपाक म्हगेलें आसना मस्त उडी जपास न्ही फस्ट तुमकां म्हगेलें आस म्हण रियलायज जावप. तें आस म्हण जाल्या नंतर तुमी ताजेर लक्ष दवरता की ना. आतां उदाहरण घेया डायबिटीस आसा म्हण नंतर ताजेर कॉन्सन्ट्रेट करता. हातान देंवतना तेंच विचार करता हें खाल्यार वाडटा की गजाल तशी. तें कोप आसा म्हण नंतर तुमी एटॅक ऑन दॅट म्हाका कोप आसा तेन्ना खंय जाता म्हळ्यार बंद तें थिंक करता आनी वील बी थिंकींग हाव टू रेड्यूस इट ऑर हाव टू एलिमिनेट इट. सो कोप तुमी इट एनी कॉस्ट दूर करता. थर्डली दुसऱ्याक आदीन जावन उरलें आमी. आदीन जावता तसल्याक हें कोणाक देवाक पराधीन म्हणटा न्ही. बी इंडिपेंडंट बी सेल्फ डिपेंडंट. पराधीन म्हण म्हणटा ती सर्व लोक कोण आसा म्हळ्यार अधीन देवाक. तो ताण दिलें म्हाका नाका तागे लागीं घेता म्हागेलें हांव कसो डिपेंड जावं. नेक्स्ट केन्ना लोकांक निंद करनाका. हें व्हड मिस्टेक आमी करता आसाची
सगळे बघी कमेंट करचे आस पडे ताणें अशें करता आशिल्लें हाणें अशें करता आशिल्लें आमकां कसो तूं तुगेलें पळय म्हणून म्हणटा ती गेल्यार मने जशें हें म्हणटा न्ही तशें तुगेल्या गीत परत हें आसता ना तागेलें कसं सोदता पळय तूं आतां ऑल ऑफ यू आर परफेक्ट ना आनी तागेलें तूं परफेक्ट आसलें तागेलें बघी म्हणत न्ही हांवें इम्परफेक्ट तवें इम्परफेक्ट तें कशें जाता एकलो कुर्ड आसा ताका तो कुर्ड म्हणटा तवें कुर्ड तो एकलो कुर्ड म्हणटा पोला कुर्डेची अशें जाता म्हणजे ऑल आर ब्लायंड एकलो आनी एकलो कुर्ड म्हणटा तशें तूं केन्ना सर्वालेक हें डिफेक्ट आसा तागेलें डिफेक्ट आनी तांकां म्हणटा ती हें व्हड आमकां अध्यात्म लायनाचें एक टिप्प म्हणटा यू कॅन टेक केअर द टिप्प कोणा बगी उलोव नाका कोणा बगी कमेंट करनाका कोणा बगी उलोव नाका मुखारी लोभ ग्रीड म्हणटा न्ही तें हाडनाका मनांत तूं ग्रीड म्हळ्यार सेन्स ऑफ पोसेशन सेन्स ऑफ एक्युमुलेशन तें येनाशें पडटा तुमकां सेलेब्रेट करता म्हणना आनी एक वेरी इम्पॉर्टंट देवान कसकसन दिल्या पळय तुमकां ताचो मिसयूज करनाका आतां हांवें पळयलें तुमकां थोडे लोकांले आसता मिसयूज करचे पयशे आसा म्हण करून घुसके कॅर ना ताका आतां म्हाका देवान सांगता म्हळ्यार म्हाका सिलेक्ट कमी केन्ना बट आय एम व्हेरी पर्टिक्युलर 5 पैसे सेव करता ते आय डोंट मायंड 5 पैसे म्हण म्हाका इम्पॉर्टंट न्ही ते बिकॉज आय हॅव सीन द वॅल्यू ऑफ 5 पैसा 5 पैसे कसं म्हणून म्हाका गुता 5 पैसे म्हाका कळ्ळा कमी आसा म्हणून तेन्ना बस तिकेट 4 आणे म्हाका 20 पैसे 5 पैसे खातीर हांव 5 किलोमिटर चमकूंक गेलो तेन्ना कंडक्टर 20 पैसे जाल्यार घेता आशिल्ले ते बट माय मायंड डीड नॉट परमीट मी 5 किलोमिटर चमकून गेला बसाक 4 आणे जावपाक ते जाल्यार मेनी ओकेजन्स लायक दीस म्हणून ते 5 पैसे वॅल्यू आज म्हाका वता आसा आज कोर्ट आयले की 5 पैसे हांव ते विसरना म्हणून आमी कसं करता म्हणाली कसं नाही असं म्हणून खर्च करत नाही ते टायम फॅक्टर असो की एनर्जी असो की पैसा असो एनी रिसोर्स न्ही यू हॅव टू कॉन्झर्व खंय करा तुमी मित हाजेरी बट डायवर्ट इट टू द प्रॉपर चॅनल म्हणाले आमी कसं जाता म्हणाली जाय तशें आमी लेविसली स्पेंड करनाक पडले 50 नंबर आयटम केलें तें केलें हांगे बरें केलें तांकां खंय जाता म्हणाली फिजिकल एट्रॅक्शन लोक येता आमकां तें नाका ताज्यान कसलें प्राप्त जायना ते म्हणटाले फॉर टायम बिंग फॉर दॅट मोमेंट ओनली तुमगेलो एन्जॉयमेंट मागीर कसलो इम्पॅक्ट जायना सो दॅट इज दॅट मागीर जिलसी आसकी असूया आसकी खोटें कितें म्हणटा न्ही आसा फ्रँकली सांगा तुमी आसा ना म्हणून कोणें सांगा ना आतां तुमी ना कसं म्हणना आमी परत फुडें सांगा आमगेलें पुरो ऑब्जर्वेशन हें पुरा लोकांले आसा मे बी इन वेरिंग डिग्रीज बट इट इज दॅट थोडे लोकांक जास्त थोडे लोकांक लागीं आतां हांवें नोटेड इट आतां हांवें नोट केलें म्हणून तुमकां आतां केन्ना कळ्ळें तुमी आतां तें कशें करता काडून उडोवप तुमी कसलें कोणें कसलें म्हण आय हॅव सीन आनी विथ एग्जाम्पल्स आय वील टेल यू हें पुरो आमी सूक्ष्म पळयता वचता ती तुमगेलें एक्शन तुमगेलें एक शब्दार कळटा की ही जेलस अबाउट इट सो ताजे खातीर तुमी कसं करा हें पयलीं काडून उडया आतां तुमी कशें करा तुमी ताका पळयता गेल्यार तुमी देश करून घेता की तुमी ना आर यू जेलस अबाउट युवर सेल्फ ना तुमी कसं करता म्हगेलो कार्बन कॉपी तो म्हळ्यार थंय जेलस फॅक्टर येना सो हें व्हड खोटें कितें म्हणटा न्ही जेलसी ताजे नंतर आनी एक फॅक्टर येता क्वॉरलिंग संसान विशय झगडे करचे हें आसा आतां आतां तुमी कसं करता हॅविंग नोन द नेचर आतां एक मनशाक कळ्ळें तुका कसं चेंज करचें म्हणून कळ्ळें तो आराम उरता कळ्ळें आतां आमी हें करून उद्वेग आमकां मानता कळ्ळें सो आतां कसं आसा ओन्ली टायम हॅज टू करेक्ट इट म्हणून आमी उय बस फर्स्ट टायम जाल्यार तुमकां कळना म्हणटा ताका नेचर जशें आशिल्लें तेन्ना आनी आमी ताका कसलें हें जावप सो हें क्वॉरलिंग नेचर आसा न्ही तें करा म्हणून आमी कशें म्हणटा ती जाल्यार डिफरंट टायप्स ऑफ पर्सनॅलिटीज
एक पर्सनॅलिटी कशी म्हळ्यारी कॉरलसन, आर्ग्युमेंटेटिव्ह म्हणून एक कॅटेगरी आसा, टॉकेटिव्ह म्हणून एक उलोवचें तांगेलें काम. कसं उलोवका नाही कसं म्हणून कळना ताका, तो उलयता आसता जाय की ना की कोण कसं म्हणून कळना, हागेलें उलयता तागेलें उलोवन सोडटा असं परत फॅक्टर आसा. सो आमी कशें करता म्हळ्यार पर्सनॅलिटीज वी क्लासिफाय, आर्ग्युमेंटिव्ह, सस्पिशियस, थोडे सस्पिशियस कॅरेक्टर असेल, बायलेन उलयल्यार हाका डावट येता, हाका खंय रिलेशन आसा, दुसरे कॅटेगरी त्यार पडल्यार सस्पिशियस. सो थोडे हांव म्हणल्यार बरी आर्ग्युमेंटेड, प्रत्येकाक आर्ग्युमेंट, तूं कशें सांगलें तें आर्ग्युमेंट. टॉकेटिव्ह म्हळ्यार ती उलोवचें. एनिवे हें तुमी आतां कसं करता की म्हळ्यार झगडे परत करनाका ती, आनीक म्हळ्यार कोणाक पीड करनाका ती, काव्या मन वाचा, अहिंसा म्हणटा, हिंसा, अहिंसा प्रॅक्टीस करा, हिंस कोणाक करनाका ती. आनीक अति आनंद उपयोग ना तुमकां, कोणा ओवर हेल्मींग नाचता पळय तें उपयोग ना कळ्ळें, ओवर जॉय म्हणटा न्ही तें ना. सुख दुख्ख समान म्हणून पळय ताणें, आनी कृष्णान भगवत गीतांत म्हणलें आसा तें प्राप्त जालें म्हणून तुमी भारी हर्श करनाकाचें, ना म्हणून दुख्ख करनाकाचें म्हणून. सो दॅट इज ऑल्सो व्हेरी बॅड, ते हर्श. आनी हेजो हांवें सांगिल्लें आसा, उलोवचें बंद करा तुमी, खंय करा कोण मागीर आसता खंय कॅश की म्हण हेबीट तें एक सांगता तुमकां. एक अशी स्टडी, यू मे नॉट एग्री विथ दीस, म्हळ्यार इफ यू सी बाय दीस न्ही तें एग्री जाय. आतां एक तास आमी उलयता पळया की आर्ग्युमेंट टॉक केलें, तेन्ना म्हणटा ती एनर्जी वेस्ट जाता पळय तांतूं इक्वलंट टू वॉकिंग 16 किलोमिटर्स. हें खंय दिसना म्हाका. पूण हांव तेन्ना कसं करता आशिल्लो, हांगा क्लास घेतलो थंय पर डे 4-5 तास उलयता आशिल्लो हांव तेन्ना. आतां इफ आय कन्सिडर तेन्ना म्हाका कळ्ळें तेन्ना हांव उलयनाशिल्लो जाल्यार म्हाका नीट आशिल्लें तेन्ना. सो इफ यू सी, इफ आय स्पीक फॉर 4 hours लेक्चरींग, कितें जालें 18 into 4 72 किलोमिटर तिची एनर्जी वता. सो जशें हांवें तुमी एनर्जी आनी कितें आसा, उलयलें फ्री आसल्यार प्रॉब्लम ना, अफ्री आसल्यार कशें जाता म्हळ्यार मिसअंडरस्टँडींग, झगडे, आनी तेका एक बॅड इम्प्रेशन यू कॅरी. आनीक म्हळ्यार रॅशनॅलिटी, विवेक, डोंट बी इरॅशनल. विवेक शुन्य आसणें, विवेक शुन्य जावं नाका तुमी, बी रॅशनल. रिजनींग म्हणटा न्ही, तर रिजनींग फॅकल्टी तुमकां स्ट्रॉंग जावंका. बगबगी तें पळय आसता पळय नाका आशिल्लें फालतू म्हणटा न्ही, तें परत घेवन बसनाकाची. वर्क विथ रॅशनॅलिटी, रॅशनल थिंकींग म्हणटा तें. एट द सेम टायम आतां दुसऱ्याक केन्ना अभिवृद्धी जाता पळय ताजे बद्दल तुमी केन्ना वायट लेखनाका ती. म्हगेलो कितें मुखार गेलो, हांव आनी कशें आसा, अशें बरो विचार येवं नये. आनी नोइंगली ऑर अननोइंगली म्हाका रायट फ्रॉम दॅट कळ्ळें न्ही, ते विचार आयले. आतां हांव टू शिकिल्लो आशिल्लो न्ही, म्हळ्यार मे बी डिफरंट डिसिप्लीन, बट वी आर टुगेदर. कोण MSc, कोण हें पळय. सो हांवें लेक्चरर आयले तेन्ना 500, म्हगेलो फ्रेंड तो बँकाक गेलो, दॅट टायम 2000 ऑड विथ परक्युडिट्स आनी. हांव केन्ना अशें विचार करता आशिल्लो, तागेलें तें लक आनी ताका प्रारब्ध आसा न्ही, ताका तागेलें हें लक आसता कळ्ळें. म्हाका इतलें बरयलें आसा म्हगेलें तातूंत. सो आय नेवर फेल्ट जेलसी अबावट इट. तशें येवं नये लोकांले ते गूण तांगेले बगें, तागेलें इतलें आसा म्हगेलें हें ना अशें म्हणून आमकां हें जाता. कोणें तरी ताका बेश्ट म्हळ्यार हें जाता, तागेले गूण होगळे केले अशें जावं नये तें. भंय न्ही तें, प्लस अशें प्लस. एक वेळ कशें जाता की म्हळ्यार बायलेले गूण सांगले बामणाले, आनी इन रियलिटी इट हॅपन्स. एक वेळ तशें जालें, बायल फेमस डॉक्टर जाले, ते बरे फेमस, आनी हो तितलो शायन जालो ना. हाणें कसं केलें काय म्हळ्यार मर्डर कॉन्स्पिरसी करून तेका फिनीश केलें. कळ्ळें, वेर इट गोज पळय. असो परत खंय तांकां वचचें म्हळ्यार दुसऱ्याले गूण अप्रिशिएट करना जाल्यार इट मे लीड टू द क्रायम ऑल्सो.
ते क्रिमिनल मेंटॅलिटी डेव्हलप करतात तें तुमी स्कोप दिवं न्ही. सो दीज आर द कॉन्सिक्वन्सीस. म्हळ्यार पळय मायंड कितलो कॉम्प्लिकेटेड आसा. हें पळय ओरिजीन खंय ताका पळय, हे थॉट्स पळय खंय जायले मायंड. म्हण तुमी कसं करता म्हळ्यार मना वयर जास्त लक्ष दवरप. आनी मन कसं म्हळ्यार पुरा खंयचे विचार करनाका. द्वेष की तागेलें हें की क्रोध कोप हें पुरा काडून उडय. कसं करा म्हळ्यार हें पळय नामस्मरण केल्यार ऑटोमॅटीक हें पळय बंद जाता. आतां विचार करचो टायम खंय आसा तुमकां? देवान नामस्मरण केलें म्हणून विचार न्ही. निरंतर नामस्मरण केलें परत येता केन्ना तूं येना. म्हळ्यार तुमी कसं केलें म्हळ्यार आनी तूं जास्त टायम घाला आनी तांकां तूं उण केलें. म्हण तांणी इन शॉर्ट कसं म्हळ्यार तें झाड पळयलें तुमी, फुल्ल फ्रुट्स सोडता ताका, हय की न्ही. तें बेंड जाता की ना? बेंड जाता. ते कशें म्हणटा म्हळ्यार तुमी तशींची बेंड जावन वचका. समाजांत कशें वचका म्हळ्यार फलभरीत एक गेल्लो आसा पळय कशें बेंड जाता ते टायप तुमी जिवन लीड करा. तेन्ना आमी बेंड जावन वतली. सो आय हॅव फॉलोड दॅट पॉलिसी. फडपण खंयच दाखयना. देवान कसल्याक उण केन्ना. बाय स्टेटस की सर्व दिलें जाल्यार कसं की म्हळ्यार देवान दिल्लें म्हणून म्हगेलें आसा. तसो म्हाका गर्व येवं न्ही हांतू आनी येना येवं न्ही. म्हगेलें म्हणून कसं ना हांतू. देवान दिल्लें म्हणून म्हगेलें आसा. स्वतशें परत देवान दिल्लें तुमकां, परत देवान दिल्लें म्हणून तुमगेलें आसा. खंयचे बद्दल तुमकां अभिमान अहंकार येवं न्ही. हें तुमी लक्षांत दवरून घेवन परत साधन करता. जाल्यार आमी पुरा आराधन केली, हागेर आराधन केली, तागेर आराधन पुरा केली. प्रत्येक जर घेतल्यार आमकां एक प्रश्न येता, कोदंड राम म्हणालो. ताका धनुर्बाण आसा न्ही, ताका कोदंड म्हळ्यार काय? कृष्णाला पळल कसले येता आसा. नविलगिरी कसले चांग घालून ताका भारी प्रिय येता नविलगिरी. ताका एक इन्सिडंट आसा. रामायणांत वनवास कोण श्रीराम लक्ष्मण आनी सीता आशिल्ले तेन्ना सीताक एक वेळार तान जाली. हें परत मनुश्य लिला कळ्ळें. देवाक गोत्ता खंय कसलो आसा म्हणून. नाजाल्यार तिका उदक खंय आसा म्हण ताका राम आसा न्ही. उदक गोत आशिल्लो तो. जाल्यार तिका तो मनुश्य म्हणल्या नंतर मनशा वयल्यान दाखोवंक न्ही. उदक खंय आसा म्हण तो पळयता आसा. तेन्ना तें नवील आयलें थंय. तागेलो कळटा देवालो. नवील येता आनी आपूण तुका दाखयता उदक खंय आसा म्हूण सांगता. म्हाका फॉलो कर. मागीर धुवर आसा पळय तें वता आसतना स्पिडार उण्ण आनी तो म्हणटा हांव वचे वाटेर पळय पाक सोडता वता. म्हगेलो पाक आसा न्ही वता. आनी तो पाक सोडता वता. पुरो पाक गेली आनी लक्ष्मण आनी राम ते केन्ना पावता पळय ते लास्ट तेगेलें तें पावता. आनी तो नवील खंय थंय पावता पळय पावल थंय पळय. आनी तो म्हणटा म्हाका आनी कशालो आस ना आतां. नवील म्हणटा आसा देव सोड. तेन्ना राम म्हणटा तूं गेल्लो बॅग आसा पळय म्हगेलें मुखार अवतारान तूं तांकां धारण कर. तांकां पाक सोडिल्लो आसा पळय तुका हांगा दवरले म्हण ते कृष्णाले नवील येवचें कारण कसं की म्हळ्यार नविलगिरी हेंच कारण ताका. म्हूण देव कितें उदकांत दवरता पळय. आतां आमी दवरता की पळय चल परत उदक आसा म्हणटा दवरना आमी पळय. आजी खाल्लो आजी विसरता तो सोवता बसता झगड्याक बसता. आनी खाली एक ताणें उदक दाखयलें ताका म्हळ्यार हें देवाक गूण म्हणटात तशीं. खाली देव म्हळ्यार हें परत जायना. तसोच गूण आमी कल्टिवेट करता. आनी हें परत जाल्यार आमी आतां हें परत अवलोकन केल्यार कितलें मातशें आसा पळय. म्हूण ताका म्हणटा की मनुश्य प्राणी रुपेण दिसता मनुश्य जाल्यार प्राणीच तो. इज वर्स दॅन एनिमल बाय बिहेवियर. तें कृष्णालें बोधन आसा न्ही समटायम्स कन्फ्युजींग. तागेलें म्हूण न्ही गुरून सांगलें पळय एक वेळ कन्फ्यूज जाता. कसो म्हूण एक वटेन अशें म्हणटा एक वटेन तशें म्हणटा. तो उद्धवाक अशें म्हणटा आसा हें देह रियल न्ही आनी आत्म म्हणटा ती
हें कांय दिसना, देह कांय उरना, तरी कसं करेक्ट म्हूण देह की आत्मा उरच कसं नाही, दड तें उरना म्हणटा, आत्म तें मेल नंतर तें वत म्हणटा, तें कसं नाही पुरा कन्फ्युजन म्हूण. तेन्ना कृष्ण परमात्मा म्हणटा उद्धवा हें प्रपंच पुरा स्वप्नावरी म्हूण. स्वप्नांत पळयतात तुमी, उठले नंतर उठकी तशी ना. स्वप्नांत मस्तोड भिले की ना तुमी, भिले न्ही. उठले नंतर भिता की तुमी ना. हें तुमगेलें न्ही, म्हगेलो अनुभव हांव सांगता. स्वप्नांत कळप घूम येता, खंय कसं जालें ह्या प्रमाणे. उठून पळयल्यार स्वप्न मात उडत आसत कांय ना, तशें आसत आमी कसं नथींग इज हॅपन. तो तशें म्हणटा हें पळय कसं की म्हळ्यार प्रपंच सत्य नाही, स्वप्नावरीची तें पळयलें कसं आसा पळय तें हांगा तें तशें उरना म्हणून. सो तुमी कसं तें हाजे बग्गे सिरियस घेवं नाका म्हणून. सो न्हिदेंत आमी कसं पळयता पळय, उठिले नंतर तें तशी उरना म्हणून. आनी तो म्हणटा आसा उद्धवा हांव आनी म्हगेलें म्हणलें आसा पळय हें सर्व अनर्थाक कारण म्हणून. भंय शोक मोह हें सर्वाक कारण कसलें हांव आनी म्हगेलें म्हणलें आसा पळय. आमी तें त्या वेळार घेतलें तें पळय, पूण तुमी कसं करता काय म्हळ्यार अहंकार म्हळ्यार तें हांव आनी म्हगेलें म्हणून. म्हगेलें हांव म्हणटा केन्ना यूज करनाकात तुमी, परत देवालें. त्या हांवें रेफर केलें बुद्धी कोण दिलें देवान. ह्या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मी रूपेण बुद्धी रूपेण. आतां तुमगेलें कसं सांगता पळय, तेंचे श्लोक सांगल्यार आमगेलें कसं आमी झिरो. तशें आनी पुरा देवान कसं दिलें आमकां धन घेन कसं आसा पुरा देवालें. सो हें अहंकाराक मूल आनी कसं जाता म्हळ्यार जन्म मरण सर्कुच्याक सायकलान थंयच कारण. हांव म्हणलें आसा पळय तेन्ना म्हणटा हांव म्हणलें सोड तूं, परत देव तुवें केल्लें तुवें दिल्लें हें म्हण गेला गेली आनी आमी पार जाताची खंय तें जन्म मरण हातूंतल्यान आमी पार जाताची. नाजाल्यार खंय आसता म्हळ्यार हें दुख्ख आसा पळय संवसाराचें निरंतर भोगचें पडटा. हांव हांव म्हणल्यार पळय हें तुका आमकां सोडना. हांव म्हळ्यार संवसार आमकां सोडना. तूं म्हळ्यार आमी सेफ. ताका नांगर गेलें न्ही तें पुराय. परत पास दुख्ख कोण तूं, सूख तूं, तुगेलेंच पुरा. तुवें दिल्लें तुवें केलें म्हळ्यार तो पास जाता. आतां तुवें दिलें म्हळ्यार तो दुख्ख दिना. सो त्या प्रकार तुमी कसं करता अहंकार काडून आय म्हणला आसतना यू म्हण सबस्टिट्यूट करा. खंय करा आयसल कडेन. आतां तुमी इफ यू वॉन्ट टू बी वेरी मेटिकुलस तुमी डेली एक लॅक करा हांव कितलो वेळ यूज करता. आतां रफली कितलो वेळ येता आय म्हणून हांव सांगितलें आयकता की ना, हेच घेन हांव कोण म्हणून केलें हेच घेन. म्हाका सांगलें हांवें तुवें हेच केन्ना येता कितलो वेळ येता हांव म्हणून. आतां सपोजींग आय यूज करना जाल्यार की आय म्हणून समटायम्स एक्झिक्यूट जाता तुमगेलें. आय येवका म्हणून ना, ते उतरार करता की आय म्हणला गेल्यार येता म्हणून. सो तें आय वचता तुमकां. आनी एक लक्षांत दवरा वेरी इम्पॉर्टंट इट इज तें जो पर्यंत आय वचना पळय यू येना. जो पर्यंत आय वचना देव तुमकां मेळना. सो पयलें आय म्हण तुमी ताकेल करता. तो तेन्ना तो कसो म्हणटा काय म्हळ्यार अहंकार केन्ना तुमगेल्यान तो वाडटा तेन्ना कशें जाता म्हळ्यार तुमगेलें स्वरूप तुमी विसरतात. तुमगेलें देवत्व वता. अहंकार कसो वता देवत्व वता, जडत्व येता तें एंटर करता. बॉडी फिलींग येता. हांव म्हळ्यार बॉडी. तो बॉडी फिलींग जाले नंतर तुमगेलें हें परत विकार येता. आनी तो म्हणटा हाजे निमित्त खंय जाता म्हळ्यार तुमी अहंकारा निमित्त हें संवसारांत भोंवता आसतात म्हणून. आनी कोणा अहंकार रहीत आसता ताका देव मेळटा आनी तो संवसारांत पार जाता. सो ताजे खातीर हे सूक्ष्म विचार तूं घेवका आनी त्या प्रमाणे तुमी एक्ट करता म्हणून तो म्हण सांगता. आनी तो म्हणटा देवी अहंकाराक बद्द जावन आसता म्हणून. ही इज कमिटेड टू अहंकार. ताच्यान तुमी भायर येवका. आनी तो म्हणटा तूं मुक्त जावपाक सर्व प्रयत्न करता तुमी. कसले प्रयत्न करता अहंकार काण घेवपाक तुमी प्रयत्न करा. सो एक तो म्हणटा उपाय म्हळ्यार खंयचे वासना दवरनाकात म्हणून. तृष्णा रहीत कसले तृष्ण उरनाय तुमकां, खंयचे इच्छे उरनाय तुमकां. तें खावचें कितें आसा तें येवनी, पळोवचें कितें आसा येवनी, कसलें ना म्हणटा. आतां कसली इच्छा आसा काय ना.
आनी असं म्हण पळयलें आनी कसं म्हणटा आयली एक हांवें तो सांगता आतां कसलीच आसा आसकी कसून तरी पळय सांगनाचे आनी घट्टी कोणें सांगना म्हणजे आतां म्हणून ताणें कळ्ळें बट हाज्यान अर्थ करून म्हळ्यार यू आर अवे फ्रॉम द गॉड तो प्रश्न रहित दुसरा उपासन कोण तुम्ही ज्ञानरूप खडग आस पळय ताज्यान पर कट करता परमात्मा रूप ते जण म्हणला सर ज्ञान म्हणकल गुरु सेवा पळय जावका गुरु प्रसन्न जावका तेन्ना ते ज्ञान म्हण खडगान तुमगेले पर कट करून उडोवका तिसरा भगवंताल स्वरूप तुम्ही मनन करका हातूंत आनी माणसाल स्वरूप ते पिक्चर पळयला तुम्ही की कृष्ण परमात्माने मुरलीधर मागीर नवीरगिरी त्या रूप परत तुमी हें करचें तेंचे तें मनांत हाडचें वचवें मनन करचें आनी क्लियर थिंकींग प्युअर थॉट्स म्हणटा न्ही थॉट्स प्रोसेस तुमगेलो क्लियर उरता आनीक इम्पॉर्टंट तो म्हणटा भांगर तुमगे हें कसं म्हणटा तुमी कांकण म्हळें हाका कसं म्हणटा ती कुरकांगोळ हाका मंगळसूत्र अंत कॉमन कसलें भांगर मूल भांगर कळ्ळें तशेंच तो कसं म्हणटा म्हळ्यार एक भांगराक तुमी कितें नांव दवरलें हांव आशिल्लो एकलोची बट तूं कसं म्हणटा हांव तो म्हणटा हांव ब्राह्मण म्हणटा आनी कोण तो शुद्र म्हणटा आनी कोण तो म्हणटा हांव बायल म्हणटा हांव पुरुश म्हणटा अशें हांव एकलोच म्हळ्यार तात्पर्य कशें म्हळ्यार हांव एकलोची विविध रुपान प्रकट जाल्लो आसा हें माय मूल आशिल्लें एकच बट तुमी कसं करता म्हळ्यार भेद करून तुमगेल्यान फायटींग करून घेता साठी हांव वयलो हांव सकयलो तूं कसो आयकूं का हांव कसो हें पर आमी करून घेवन बसले आयकत म्हळ्यार कांय लॉस ना न्ही आमकां तूं छोड म्हळ्यार कसो ना प्रॉब्लम कांय उरना पुराय प्रॉब्लम एंड जाता तुजो भेद बुद्धी वचका आमकां आनी तो म्हणटा पळय मूल कृष्ण दिसना दिसवे आनी ताणें म्हळें तें दर्शन कोणाक जायना तें बरें दुर्लभ तें कृष्णान माया दर्शन आसना कोणें पळयलें ना आमकां तें सुलभ ना तें आमी पळोवच खंय तर तागेलें एक मायाच रूप पळयता शिवाय ओरिजिनल कोणाक देवा पळोवचें ना आनी ती कॅपेसिटी आमगे लागीं ना सो हांवें पळोवच पुरो तो म्हणटा आमगेलें भेदरूप हें पूण बरें कसं करता म्हळ्यार मागीर मल्टिपल फॉर्म्स म्हणटा न्ही तेंच तुमी पळयता आसता हांव कोण म्हण तुमकां आनी कळना हांव कोण म्हण कळ्ळें आसलें तुमकां हें परत अशें करनाशिल्लें मंगडावरी कोण कुंकडावरी कोण सुण्यावरी अशें करनाशिल्लें कित्याक म्हण तुमी कोण म्हण ताका पळयलें हें पळयलें आमकां परत चेंज जाता आशिल्लें तर देवा कोणें पळयलें